हेलो यस सर हाँ सभी हो या या अरे तू खोया सा सर रविंद्र बोना ना रविंद्र बोना ना सा ओह रविंद्र बोना हाँ ओके बढ़िया सा पहले आओ ही रविंद्र बोना तीन बार सोल ला या ओपे पावलो या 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 यस सर हाँ माका एक अर्जेंट शूट है सा ओके ओके आज जो सांग जाए गिव या गिव या हाँ गिव या सर गिव या ओके तू तो ऐसा ना या या हाँ रोकड़स पालो बढ़े सर बढ़े ओके सावियो तुम तैयार है सर नो या या चलो हमें एक शूट करने गए हाँ चल थोड़ी पाउटी ओशो अर्जेंट शूट कर जो पड़ता है अनेक या वेळार जन्ना हो सावियो कुलो मत्ता सावियो एकाच उत्तराचर तैयार जाता आज ई इमरजेंसी शूट कोशी तुम चा मुखार हाँ दौर पासो प्रयत्न करता अनेक एक एकदम बिजी असो मनीस जो सदांच तियात्रांनी खंयच्याय खंयच्याय तियात्रांतल्या वावराक बिजी आसता तो म्हटल्यार एंड्रू फेर्नांडीस एंड्रू तू तयार आसा हय हांव तयार आसा हय आयच्या कार्यावळीन तुका माई मुगाचो आनीक उर्बे वरेंत येवकार देव बरें करूं एंड्रू सुरवात करचे आदी एक ऑडियन्सांचे धाकटेशें शेवटिता ओके मूय जावन साखर खावपी ह्या म्हज्या उतरांचो अर्थ तूं समजलो आसतलो कारण ह्या तियात्र पालकाचेर जायती तळमळ करून जायतो ताणें वावर करून जायतें शिकप घेवन आयज तो पालकाचेर पोरजळटा म्हटल्यार हातूंत म्हजी इल्ली चूक जावची ना कारण एक स्टेजी फाटल्यान वावुरपी एक स्टेज मॅनेजर कसो तो वावुरता कांतारा म्हणटा आयज तो व्हडल्यो व्हडल्यो भुमिका करता वचत थंय ताका आतां लोक आपयता जावं जायते ग्रूप ताका आपयतात एंड्रू खरेंच आमी ह्या वेळार तुका शाबासकी फावो करता थँक्यू वेरी मच देव बरें करूं एंड्रू चल म्हाका तुज्या जिवितांत तुवें ह्या तियात्राचो वावर कसो कमेस केलो हाचेर दोन उतरां सांगू ओके खरें म्हळ्यार तेतून बाब एक्टींग जावपाचो एक्टर जावपाचो म्हजे अशें खोशी नासली पूण तियात्राचो म्हाका भरपूर मोग आसलो पूण जेन्ना हांव हॉटेलांत काम करतालो म्हाज्या डबीचे सोट थंयसर म्हाका संदी मेवली एक वन एक प्ले करूंक आनी म्हजो एक फ्रेंड जो आतां लंडन आसता आनी तियात्र पासून दाखयलो लॉरेन्स मास्कर म्हणपाक लागलो आरे ही एक भुमिका आसा तुवें ती करपाक जाय म्हणजे ती एक आवलदाराची आवलदार झेंडे म्हूण मागीर हांवें ती केली आनी एक्चुली हांव पयलीं कॉमेडियन आसा मू तेणें म्हाका इंट्रोड्यूस केलो आनी ती हांवें आवलदार झेंडेची ती भुमिका केली आनी ती जायते लोकां आवडली आनी सारको म्हाका आवलदार झेंडे म्हणू लागलो सगळे तेन्ना सर मागीर आनी एकलो आगूस मू फेराव आमगे माजोडेचो तो वर्सा वर्सा इगोजी तियात्र करतालो माजोडे आमगे हेस्ता बोमट सायबिणीच्या तें व्हडलें हेस्त आनी तेदो गांवचो लोक तियात्र करतालो आनी तो एक डायरेक्टर बरो बरोवपी आनी तो तेणें म्हाका कॉमेडियन मू तेगे तियात्रां एंट्री दिली आनी तशें करून तो गांवांत दाखयतालो आनी मागीर तशें करून तोच तियात्र केन्ना केन्ना मागीर कॉम्पिटिशनाक घातलो आनी कॉम्पिटिशनाक घायलो कडेन म्हाका बरो कॉमेडियन मू 1990 1991 वर्सा तें एक भुमिका केलेल्यो कॉमेडियनाची किरकिरो के अशें कितें आसलें तें ना आनी म्हाका सर्टिफिकेट मेळ्ळी बरो कॉमेडियन मू खंय आनी तेजो सामके आवड वाडवली आनी मागीर अशें वर्सा वर्सा गांवच्या तियात्रांत काम करूंक लागलो आनी मागीर म्हगे बरें नशिबान हांव भायर गेलो भायर वयतरी कितें जालें भायर वयतरी भायर कमर्शियल हितून केन्ना म्हाका चान्स पडो नासलो म्हगे आन एकलो फ्रेंड विक्टर दिकुन्या पाड्डेचो तो म्हजे बारा हॉटेलांत काम करतालो आनी हांवूय भायर सावन सोण येयलो आनी मागीर जाय तसो काम केलें 17 वर्सां काम केलें भायर मागीर तोय भायर सावन सोण येयलो मागीर तो म्हणपाक लागलो आरे एक कांतार आहा SEZ जें बरयलोलें स्पेशल इकॉनॉमीक झोनाचें आनी तें म्हणपाक लागलो आमी वयता थंय मुडया कित्याक मिटींग चलताली तेदो स्वर्गेस मातांनी सालदाना एक हें चलय चोडवळ चलयतालो तेदो आमी तें कांतार म्हणटालें वयताय थिंगा आनी मागीर एक कोणी आमकां विरलें म्हणजे कुडतोरीन चोयलें कांतार म्हणटा वय तेणें कितें काय म्हळ्यार आमकां तेगे तियात्रां एंट्री दिली कमर्शियली विलियम दे कुडतोरीन आमकां दोगांयकूय आळे आनी विक्टरान तेदो तो एक SEZ मू कांतार बरयलोलें मागीर तें वर्सा आमी एक तियात्रां तें कांतार म्हणलें बरें चलय लोकां आवडलें परतून रिपीट येतालें एगेन्स गोवमेंटें SEZ नाक म्हूण आनी मागीर तशें करून विलियमान मागीर कोण कोण धाडटा असो म्हाका एक रोलूय दिलो रोल केन्ना करून आसलो म्हणजे डिसेंट रोल हाडलो मागीर खंय CID असो रोल दिलो मागीर पायची भुमिका दिली आनी मागीर तशें तेन्ना आमी एक त्रियो गळो आवाज त्रियो मू आनी आवाज त्रियो नांव दिलें आमकां शहरान मेजरलो मॅक्सा बायले नांव तें नांव दिलें आवाज त्रियो मू बरो फेमस जालो आनी विलियम हें तियात्र चलतना डॉमनीक कारवालो आमगेलो माजोडेचो कालेतचो तेणें तियात्र आमकां आपयलें तेगे तियात्र चीफ गेस्ट आसलो मिलाग सचांदर
मिलाई जाचा तो तेना बरो वर्ल्ड बरो डायरेक्टर तेन बरो जायते शो जाताले तेगेले तेन आमका विचून हाडले आनी तेणे म्हाका आमकां तिगांयकूय आपल्या तियात्रांक आयलो ताळ्यो मारात मू व्हडलें कास्ट सारकें व्हडलें कास्ट आनी बरो थिंगसून कमेस जालें कमर्शियली सारको हांव मागीर सगळें मागीर कोण कोण किचा लागले विलें मागीर हांव कोण कोण ऑलमोस्ट म्हाका जाता 37 डायरेक्टरान आसोला वय बारीक मोटे कोण सगळे 37 डायरेक्टर नाचलो आनी थिंगसून मागीर मागीर तियात्रीस मू हांव एक हें आशिल्लें म्हाका नांव आशिल्लें तियात्रीस मू इतली मगे तियात्राची काणी पळय पूण थोडे भोव तूं तियात्रांतल्यान तुज्या जिवितान कितें तरी घडलां पूण तातूंतल्यान तूं कितें तरी शिकलां वय सारकें सारकें स्टेज मॅनेजमेंट करूंक कसो शिकलो स्टेज मॅनेजमेंट करपाक कितें जालें हांव अशें करून तियात्रां एक्टींग करता आसतना हांव चोयतालो हें स्टेज मॅनेजर एकलो आसोता हांव ताका हॅल्प करूंक लागलो वय हॅल्प करता आत बोट घालूंक लागलो मागीर प्रॉपर्टीज हाडूंक लागलो आमी तेंका डायरेक्टराक आरे तुगे कांय ना प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज हाड्या रे आरे कोण ना मॅनेज करपा रे हांव आहा ना रे चल हांव आहा हांव कोता आदार हांव खरें म्हळ्यार हांव मगे घरा कसो मगे व्हड सोफा आनी कित कितें सायड स्टे सायड स्टँड हेगे कोणाक तियात्राचे पाल सुवारेस तियात्रां मागीर सालादोर आफोंसा तियात्रां सगळीं वस्तू घरा सांबाळटालो मुगेल्यो मुगे रोला व्हड टेबल बेबल सगळें आख्खें बॉस आमगे थंय येताली व्हरपाक मुगे सांबाळ हाडटालो कित्याक म्हाका ते खंयचो तियात्र म्हाका त्या स्टँडर्डाचेर येयलो जावो जायते तियात्रां हांवें काम केलां हेजे स्टेज मॅनेजरा पासून आनी स्टेज मॅनेजर कोणूय हांव रोलूय एक्टिंगूय आसतालो कांतारूय म्हणटालो ऑलरावंडर असो तशें करून म्हाका तें म्हाका जाय आसलोलें कितें हें आमगे स्टँडर्ड आहा न्हू तियात्राचें स्टेजीन सगळें भोंवलें आख्खें सारकें जाण एक कोट दाखयता कोटां आख्खें आसूं जाय घरांत सगळें आसूं जाय सोफा सायड स्टेशन टी वी एशी कांय आसना एक धाकट्या टिपय दोताय दोन कोदेल दोताय प्लास्टिकाची जालें तेशें करून आमगे स्टँडर्ड कॅश कोय जातले जाता बाब म्हाका दिसता आमी एक धाकटोसो क्लिप पळोवया आनी मुखार या ओके शुअर सर सर आमच्या गांवांत जायतीं भुरगीं आसात बसीन घालना रस्त्यार देंवतात कोणूच नाका कोण म्हणून ताचो माय पाय त्या भुरग्यांक किती म्हणून आसता म्हाका आसात 4 जण भुरगीं म्हज्याच भुरग्यांक म्हज्यान बसूंक जायना एकटे म्हणटा लाडू जाय दुसरे म्हणटा चॉकलेटी जाय तिसरी आसा ते म्हणटा तांदुरी जाय आणि चौथी आसा ते किती म्हणटा आसा किती म्हणटा गोंयची विजा जाय एन्ड्रू फेर्नांडीसाचो एक धाकटोसो रोल एक धाकटीशी भुमिका तुमी पळयल्या वेगवेगळीं आंगां वेगवेगळे रंग वेगवेगळे तरेची कला ताच्या आंगांत आसा ह्या खिणांत ह्या वेळार म्हाका खूब खुशालकाय भोगता असलो जायते भाशेची कला आसलेलो मनीस आमकां मेळोंक भोव आवगोड एन्ड्रू फुडलें उलोवप करचे आदीं एक धाकटीश्यो कांतराच्यो चार ओळी चडसो हांव सोलो कांतार म्हणून कसो येता दोन बाब पूण म्हणटा आनी चडशें हांव त्रियोन चडशें भाग घेता दुवन चडशें भाग घेता चडशें म्हाका कोणेंच लोकांनी सोलो म्हणलेलो असो पळोवंक ना पूण हांव म्हणटा हांव चडसो जमणी हेळान सेन्सिटीव बेलोलें आसता आनी थंयसर हांव सोलो म्हणटाच एक म्हाका 8वीच पर्यंत दिसता थंयसर एक सोलो म्हणपाक हांव तें कॉमेडी कांतार म्हणलेलें हांवें तें म्हणून दाखयता आनी तांचीं चेडवां कोत्ताय ती मोदां थोडाको इस्तीद घाताय थोडी घाताय वोदां इचारीत जाल्यार म्हणटा हें आमगे फॅशन सोदां थोड बोत दिसताय थोड दिसताय इडयेचीं घोटां काय बरें न्हेसप ते आदल्या चेडवां बायलांचें रस्त्यांक वयता आसतना इस्ती मोसांव दिसो तांचें आतां एक फॅशन आयलां बोमली दाखोवपाचें बोमलेक एक रिंग आसता त्या रिंगांत न्हडपाचें हय हें खत जायतीं चेडवां हांगा थंयसर आपली हें तोपताय रिंग तोपताय कानां तोपताय जिबे तोपताय आनी आतां हें फॅशन आसल्या बोमलेकूय तोपताय तेजे ते कंपोज केलोलें हय म्हणटच तुका केन्ना तरी चान्स पडलो आसतलो तें रिंग ओडूंक वय वय ते दनपाप ना बरें तर तियात्रांच्या वावरान तूं मिसळ जाल्या उपरांत तियात्रान जें कितें न्हेसोंक जाय तें तूं कसो कितें शिकलो कॅरेक्टर प्रमाणे आमगे ड्रेसींग कोता आतां तुवें दांतियात चोयला जो झेवियर फ्रांसीस रेबेलोन बरयलोलो आनी आमगे 2-3 शो जालो आहाय आनीकूय जावपा शो ते कॅरेक्टर डिमांड करता एक म्हाका रिस्ता रोल तो आनी तो भाटकारा रोल तो सो हांव मुगेले ड्रेसींग कितको ते आदले न्हेसताले ती सूट सोदून काडली तेसो कलराची आनी मागीर ते कितको न्हेसताले तें सोदून काड मागीर तेंगे तो कितको दिसतालो फ्रेंच बियर्ड केलें मागीर थोडे व्हायट केंस केले आनीक कॅरेक्टर हांवें मुगे तयार केलो तशें करून
हे करता आसतना थोडो भर देशपेजूय जाता जाय तो देशपेज जाता आनी ते पयशे बंद ना जरी तर शो चलना जाल्यार आमी आर्टिस्ट सारके लसांक पडटाय पूण कित करया आर्टीच्या मोगान हे आर्ट आमी देवान दिल्लो आहा त्या आर्टी मोगा लागून हे सगळें करचें पडटा पळय म्हज्या इश्ट इश्टिणेन ह्या वेळार म्हाका सांगूंक खुशी भोगता की फाटल्या एपिसोडान तुमी पळयलां म्हजे बरोबर एक चेडूं आसलें आनीक तें म्हणटालें की आयज गोंयांत गोंयभर कॉमर्शियल तियात्र जातात प्रोफेशनल आजून पासून जावंक नात एन्ड्रूचें जें चिंतप आसा एन्ड्रू जो स्वताक वावुरता तो एक प्रोफेशनल तियात्रीस कसो कारण दुसऱ्याच्या तियात्रांक जो सेट लागता तो सेट पासून आपूण स्वताक तो वतालो आपल्या घरा कडलो जे भाशेन तो ड्रेसींग हे ड्रेसिंगाचे थोडे भो अनुभव आमच्या डायरेक्टराक आसूंक जाय सारके पूण आयज काल जे डायरेक्टर म्हणटात तांकां किस्कुटाचे डायरेक्शन खबर आसूंक जाय सारके तुजे तांतले थोडे भोव जाणात थोडे भोव जाणा आनी आमी व्हडली चूक करतात चूक म्हळ्यार कितें तियात्र रिलीज जावपाचो आहा एस आय बी माताय पूण ड्रेस रिहर्सल म्हणटा ती आसना आतां म्हजी ऑपोजीट म्हणटा एक हिरोईन आहा आनी ती मुगे बायल आसता ती घात साडी आनी हांव घात सूट ओ हांव घात पॅण्ट शर्ट बरोबर ऑन द स्पॉट स्टेज आरे तुवें हांगा आयलें हाका लागून एक ड्रेस रिहर्सल म्हणटा सगळे डायरेक्टरान दवरूंक जाय आतां हांव नाटकांत वयतां नाटकां किंवा रिहर्सलूक हांव वयतां मुगे जायतां फ्रेंड आहाय तूं कितें करून नाटकी आसा आनी तुजे बरोबर पासून जायत पडटा तुगे चोवपा आयलां तुमगे ड्रेस रिहर्सल आसता तुमी ते ड्रेस रिहर्सल करून मागीर हें सारकें ना जाल्यार तुमी मागीर दुसऱ्या शोआ म्हणटा ना चेंज कोताय वय ड्रेस रिहर्सल म्हणटा आसूंक जाय हें मागीर कांयच्या कांय जाता आनी मागीर लोक कमेंट मारताय तेणें बरें गायलें पूण तेगे तो कॅरेक्टर तेका सोब ना तेगे ड्रेसींग सारकें फेल गेलें अशें म्हाका जाय जाणां म्हणून हें रायटराचें काम आसूं ना हें डायरेक्टराचें काम आसता सारकें कारण तो जो सीन चलता त्या सिनांत सीन खंयच्या तेंपा वयलो वय त्या सिनाक कितलो टॅम्परेचर आसा त्या सिनाचो कलर कितें सारकें त्या कलराक कसलें ड्रेसींग सूट जाता सारकें हें सगळें डायरेक्टराचें काम म्हणूनच हांवें सुरवातेकूच म्हटलां जे डायरेक्टर आसा तांकां किस्कुटाचें डायरेक्शन खबर आसना आनी ते आपूण डायरेक्टर म्हणटात हांगाच ह्या तियात्रांत आमी फाटीं उरता ताका लागून फाटीं उरता आमगे तियात्र जाय तुमक वचोंक जाता पुर्ती कितें आमी दामोवन दवरलें म्हण तूं पोर्चुगीज लँग्वेज आमचे गांवान तियात्र आमगे कॉमेसॉल बोमोयसो बोमोयसो आतां ते आदल्या तियात्र दिसांनी हिंगाडलो आमगे पयलीं चलतले नॉन स्टॉप ड्रामा आनी आमी आमगे नॉन स्टॉप ड्रामा चलता आसतना तियात्र म्हळ्यार आमी नासलोले हिंगा मागीर बोमोयसो हिंग येयले आनी मागीर तें आतां फेमस जालें आतां हो वावर आमच्या हातीं आहा ह्या डायरेक्टराचे रायटरां हातीं आहा हो आतां मुखार वचो जायते आमकां इनोवेटीव घालूंक जाय हितून आमगे कोंकणी स्टेज जायते फाटी तूं आतां खंयचें एक मराठी नाटक चोय इंग्लीश प्लेस चोय वो हिंदी प्लेस फाटूं फाटीं हांव दामू बाबा जायतो वाकांटा तो हे हिंगाचो रविंद्र भवना चॅरमॅन जायन आमकां जायते प्रोग्राम तुमकां मेळ्ळे रतन बाब आनी असले प्रोग्राम न्हू हांव कसो चुकयना कित्याक हांव खूंय आसा तो चिंतता ह्या तियात्रां फिल्डाचेर हांव खूंय आसा तो चिंतता हांव खूंय आसा तें चिंतता आमगे रायटर डायरेक्टर खूंय आसा तें चिंतता तेंगे डायरेक्टर दोतोर रामकृष्णा आदोगाद बाटलीवाला आनी व्हडले व्हडले रायटर तेंगेले शिकलोले सारके आमगे कोण चोवपाक मेळटा तुका दोतोर फ्रांसीस कोंटियात बरयलो आहा आदोगाद मायक मेहतान बरयलो बरो शिकलो मनीस रुझार रॉड्रिग्स एकलो शिकलो आसलो पळय पूण आमच्या आमचे जे तियात्रीस भाव आसात ते असल्यो कार्यावळी पळोवंक वचनात चोवपाक जाय आमी खंय आमी कोट मागीर ना आमी सुप्रियर आमच्या परस आनीक उंच कोण ना सगळें आमी जाणात हें चिंतप सारकें वायट चुकीचें व्हडलो डायरेक्टरांनी व्हडले प्रोड्युसरांनी व्हडलो रायटरांनी असो नाटकां चोवपाक जाय रविंद्र भवना फ्री दोता दामू बाब आमगे आमगे एम एल ए तो चॅरमॅनिंगाचो ताका वाकांटी दिवपाक जाय सगळो लोक तेंगे आसता चोवपाक चड हिंदू भाव आमगे चोयताय आनी तो वावर वाकांटाय हय आमचे तियात्रीस म्हणटाले तें हिंदूचें आमकां कित्याक पडलां तशें तेंचो बाब जायते तियात्र एकॅडमी ऑफ गोवा आनी आर्ट एन्ड कल्चर जायते प्रोग्राम हाडटाय जशे परी मेकअप आर्टिस्ट हांवें हाटी मेकअप आर्टिस्टाक कोर्स केलो चुच्या गेल्या दोगू जा तियात्रीस आनी प्रदीप नायक आमगेलो तियात्रीस जो थंयसर हें आहा एक व्हडले पोजिशनाचे तो म्हणपाक लागलो तुमी दोगू जा तियात्रीस सगले तेंगे नाटकीस येयले सगले मराठी नाटकां आमी कोताय ते सगले आमी कितुरले म्हाका कितें जायते फायदे जाले हांवें हें वर्कशॉप करून मेकअप आर्टिस्ट जावं आमी कितको मेकअप करूंक जावो आनी कितू आमी फाटी हे जे कोटा आनीक एक धाकटोसो क्लिप पळोवया मुखार ओके.